MGP leader Sudhin Dhavlikar said the party remains open to dialogue but will not give much importance to those who defected. He said former members seeking to return could be considered on a case by case basis, particularly if they fail to secure tickets elsewhere. मगो पक्ष हो बांदील आसा सगळ्यां कडेन उलोवपाक एक्स एम एल ए जे तर पक्षांतर केल्ले एम एल ए आसा तांकां आमी व्हडलेशें म्हत्व दिना मगो पक्ष पूण येदा कदाचित एका पक्षांतल्यान ते लढून तांकां जर तिकीट मेळूं ना आनी ते ना आतां परत येवपाक सोदता नक्कीच ताचो विचार मगो पक्ष करता हें 100%. आमदार नासतना ज्यांनी कोणी पक्ष सोडला तांचाय विचार मगो पक्ष करता आमदार नासतना पूण आमदार आसतना जे कोण गेल्या ज्यांनी कित्याय कितें मगो पक्षाक उलयल्या मगो पक्षा विशीं तांकां आदर ना तांकां आमी लागीं सुद्दां करना हें मगो पक्षाचें आज बसून बाबूसाहेब बांदोडकरान सुद्दां हेंच केलां आनी त्या खातीर ते प्रश्न आतां बाकीच्या पक्षांनी करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता आनी ती करची कारण गोंयांत जें परिवर्तन जावपाक जाय तें येणाऱ्या काळांत जातलें आनी तें यंग जनरेशन करतलें कारण यंग जनरेशनाक भाऊसाहेब बांदोडकरान ताळीन केल्लें काम खबर ना आतां ताची इतिहास ताच्या मुखार येतलो यंग जनरेशन ताका झेन्झी म्हणटा ताका आनी म्हाका दिसता हे सगळें यंग जनरेशन आसा ते स्टडी करतले ती काय सरकारान अशें काम केलें आनी योग्य निर्णय त्या वेळार ते घेतले. सर पुण्यात तुमच्या नावाची चर्चा आसा काल सर्वे रिपोर्ट जो आला तर मगो मुखार खूब मुखार म्हणजे असो न्हय कारण लोकां मगोन काही प्रश्नाचे हे आन्सरूय दिल्ले आसा काही अर्थीन बरें काम केल्ले मनीस आसा पूण ते कमिशन एजंट जे आसा ते खूब चड जाल्ले कारणान लोक तेंचेर नाराज ते कोण हे हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना दादागिरी करपी कोण आसा ते मगोन असली दादागिरी केन्नाच केली पोलीस स्टेशनार वचून दादागिरी कोण करता हे म्हाजे पेक्षा पोलीस इन्स्पेक्टराकूच विचारलेलें बरें PWDच्या इंजिनियरा कडेन वचून तुमी विचारा थंय वचून कोण दादागिरी करता तेंय करा इलेक्ट्रिसिटी वचून कोण दादागिरी करता हेय सगळ्यांक खबर आसा हे सर्वज्ञात आसा आनी म्युनिसिपालिटी जे कितें चलना त्याचे विशीं लोक उलोवपाक लागले सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी उलोवपाची गरज ना कोणा लोक उलोवपाक लागल्या आनी ती चर्चा सबंद समाजान जाल्ली आसा.